तांचे मोदेगात क्रिस्तो वाकडी सांगाता मेळटा थंयसरा साहा तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी वखदे करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी वखदे करतलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सगळ्यांच्या क्रिस्ताची कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या सवे आम्ही आपणायलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. एकलो म्हातारो आब म्हणटलो खंय हांव वसना त्या तांबड्या बोर्डा सरशी हांव वसना त्या सोऱ्याच्या अंगडी सरशी म्हजें पोरणे सायकल आसा पळय तें म्हाका वोन व्हरता म्हणटालो. हांव वसना कोण म्हाका वोन व्हरतालो तें पोरणे सायकल आसा पळय तें म्हाका वोन व्हरता म्हणटालो. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो ताळणी ओडणी म्हणली मनीस जाल्ल्या मासा रक्ताच्या हर एकल्याक येता आयल्या आनी येतेली देखून जेजूकी आयली वय मू. कसल्यो ओडण्यो कसल्यो ताळण्यो खंय सरवण पायतात म्हणल्यार आज आमकां देव दाखोवन दितलो. देखून हांव सेमिनारींत आसतना एक ल्हानशें एक पोस्टर पळयल्लें हांवें. मांकडाची 3 पिलां लायनीर बसल्यांत. पाटलो मुकल्याची शिमटी सापता तिसरो दुसऱ्याची शिमटी सापता आनी मुखार आसलो गोण पटल्याची शिमटी सापता आनी सकला बरोवन घाला आय कॅन रेसिस्ट एवरीथींग एक्सेप्ट टेम्पटेशन म्हणून. खंयच्याचेर जैत व्हरूंक जाता पूण ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक जायना म्हणून. जेजून आमकां हर एकल्याक मागोवंक शिकयला. आमच्या बापा म्हणल्यार त्या मागण्यांत आनी आमकां ताळण्यांतले निवार या आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक आमी ताळण्यांत पडना ताळण्यांत पडटा. देखून आज हांगा आसले आमी हर एकले ताळण्यांत पडल्या न्ही ताळण्यांत पडल्या. आनी देवाचें उतर हांव सांगता पातकां वरवीं मरण आयलें वय मग. देखून कोण येदोळ मेल्यांत ती सकट पातकांत पडल्यांत. कोण संवसारांत जियेवन संवसाराक येवन कोण मोरान पावल्यांत सांत्या सांतिन्यो कोणी ती जावं दी दुसऱ्या पत्की म्हणून थारावचें कोणी तो जावं दी. देवाच्या उतरा प्रमाणे पातकां वरवीं मरण आयलें म्हणटा देवाचें उतर. देखून मरण पावलीं सकट पातकां वरवीं मोरान पावल्यांत वय मू. म्हणल्यार अर्थ सगळीं पातकी. कित्याक तुज्या म्हज्या आमच्या सर्वांच्या पंजानंत पयलें पाताक आदारलें वय मू. ताच्या पयलें कोणी आसलो की आदांच्या पयलें कोणी आसलो की. देखून आदांतावन कोण देंवन आयल्यात मांगडा पेला न्ही मनशां पेला सगळीं पातकी. आनी ह्या पातकांक कारण ताळण्यो ओडण्यो आशा. आनी कसल्यो ओडण्यो कसल्यो आशा आज आमकां सारकें समजतलें. आमी समजून नासल्या वेळार पटवून पडटा. समजून आसल्यार आमी तिके चतुर जाता सत्रय घेता आनी ताळण्यांत पडोन अशी आमी साबार पोटी देवाचो आदार जोडटा. देखून सुयेदोळ आमी ताळण्यांत पडोन पातकां आदारल्यान देवा विरोध पेल्या विरोध आनी देवाच्या सर कायद्या विरोध ही आमी मानून घेवया. कालतेपणी पातकांच्या बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्हे हांव सारून सांगता. म्हणून चिंतून तोंडांत तुसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत सदांच अंकवाद म्हळी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची खाकळूत करून सर आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो.
Krista kruta, Krista kruta, Sumia kruta, Sumia kruta. महिमा देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस्वरा देवा आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका धीर वाजता, तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखता. सोया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्तुत सोमिया देवा, देवाचे शेळे तू संसाराचे पार काढता. आमची काकृत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमची मागणी मानून घे. कित्या पवित्र सांगाती देवाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थुया. भोवमोगळा बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक तुजी भुरगीं जावन तुज्या सारक्याचें आनी स्वरूप पोयाचें जावन तुवें रचलें, तुजे सारकें जावन आसूंक आनी तुजें जिवीत आपणावन जियोंक. पूण आमच्या पातकां वरवीं जें कितें तुवें आमकां दिलें आमी होगडायलां तें परत जोडूंक तुज्या पुता थंय परत तूं आमकां एकवटीत कर आनी काळोखांत तूं आमकां उजवाडाक हाड. तुज्या उतरा वरवीं आमकां तूं नितळ कर आनी परत तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुजीं भुरगीं जावंक तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. अवस्वर 2 ओळ 7-9, अवस्वर 3 1-7. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. सर्वेस्परा देवान रचल्ल्या सर्व मनजाती पैकी सोरोप भोव हुशार. ताणें स्त्रियेक विचारलें, बागेंतल्या खंयच्याच रुखाचें फळ तुमी खावंक नजो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां. स्त्रियेन सोरपाक जाप दिली, बागेच्या रुखाचीं फळां आमी खावयेत, पूण बागेच्या मदेकात आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां, ती तुमी खावंक नजो, मात्र न्हय ती आपणूक लेगून नजो, तशें केल्यार तुमी मरतल्यात. तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हळें, ना तुमी मरची नात, देव हें जाणा. जेन्ना तुमी तें खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले, देवा सारकीं तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात. स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसलीं आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय जोडून घेवच्या खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण बगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी खेलें. उपरांत आपल्या पतीकी तिणें तें दिलें आनी ताणें तें केलें. तेन्ना तांचे दोगांयचे दोळे उक्ते जाले आनी आपूण विणगी आसात म्हूण तांकां समजलें. देखून तांणी अंजुराच्या रुखाचीं पानां गुंतून ती आपल्या पेंगटाक बांदलीं. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार.
रोमाकारांक पत्र अध्याय 5 वोड 12-19. पळया तर एका मनशा वरवीं संवसारान पथक भितर सरले आनी त्या पथका बराबर मोरनी आयले. अशें सर मनशांनी पथक धरले जाल्ल्यान मोर्न सगळ्या मनशा कुळाचेर विस्तारले. नियम शासनातल्या वरवीं कायद्या विरोध पथक जाले म्हूण अपराध लेखूंक जायनातले. आदमच्या काळांतावन मोइजेच्या काळा पर्यंत मोरनान आपली राजवटकी चलयली. आदम बरी देवाचे स्पश्ट फर्मान म्हूण पथक आदरिनातलेल्यांचेर सयत मोरनान आपलो अधिकार चलयलो. पूण हो आदम उपरांत वंसो आसलेल्याचो एक रूपकार म्हणयेत. पूण देवाच्या धर्मार्थ देणे आनी आदमच्या पथका मदें कसली सुसर ना. एक मनशाच्या पथका वरवीं समेस्त मेले वय. हाच्या परिणामाप्रास देवाची कृपा देणी आनी त्या बराबर एक मनशाचे म्हणजे जेजू क्रिस्ताचे कृपे उदेशी मनशाक मेळिल्ली देणी आनी की चड वर्ती म्हणयेत. तशेंच देवाचे धर्मार्थ देणे त्या एक मनशाच्या पथकाच्या परिणामाक सरी करूंक जायना. एक पथका उपरांत जर तेचो परिणाम जावन अपराधी म्हणलें फैसल जालें, पूण साबार पथका उपरांत फुंक्याक दिल्लें कृपे देणे निरपराधी म्हणलें फैसल हाडूंक पावलें. एक मनशा वरवीं ताच्या पथकाक लागून मोरनान आपली राजवटकी चलयली तें खरें जाल्यारय एक मनशा जेजू क्रिस्तान केल्ल्याचो परिणाम आनी कितलो व्हरतो. देवातावन दराळ कृपा आनी नितवंतपणाचे धर्मार्थ देणे जोडलेली त्या क्रिस्ता मार्फत जिवी जोडटली आनी राजवट चलयतली. तर जशें एक मनशाच्या पथका वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक क्रिस्ताचें फर्मान फावो जालें, तशें आनीक मनशाचे नितीचे करणे वरवीं सगळ्या मनशा कुळाक सुटका आनी जिवीत लाभता. जशें एक मनशाच्या अविधेयपणा वरवीं सर मनीस पथकी जावंक पावले, तशेंच एक मनशाच्या विधेयपणा वरवीं सर मनीस नित्यवन जावंक पावतले. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय. सर्वेस्पोसानो नवरा सौम्या सल्लोकानो अर्गानिया देवा. सर्वेस्पोसानो नवरा सौम्या सल्लोकानो अर्गानिया देवा. सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय जय, सर्वेस्पोरा जय. सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 4 आणि वळ 1-11 पर्यंत. Matthew's Gospel, chapter 4, verses 1-11. देवसार जेजू को ताळता. ताचे उपरांत देवसारान ताळचे खातीर पवित्र आत्मो जेजूक आरण्याक वन गेलो. थंय 40 दीस आनी 40 राती उपास केल्ल्या उपरांत तो भुकेलो. तेदवा ताळतलो ताचे सशी म्हूण म्हणालो,
जर तूं देवाचो पूत तरी हे फातर उंडे जावं म्हणून फरमाय. पूण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र न्हय, बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरान जियेता. उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवाळाच्या शिखराचेर ताका उबो करून म्हणालो, तूं देवाचो पूत जाल्यार सकला उडी मार. कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, देव आपल्या दुतांक तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पांय फातरां आदळनाशें आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून ताका जाप दिली, हें बरोवन आसा, सरस्परा तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. उपरांत देवसार जेजूक एक भोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संवसाराची 6 राष्ट्रां तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो, म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. म्हज्या पांयांक पडोवन म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हांव हें सगळें तुका दितलो. तेदवा जेजून म्हळें, सल हांगा सोंसयतना पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा, सरस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. सरस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताची एकल्याची मात्र सेवा कर. तितल्यार देवसा ताका सोडून गेलो आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. देवाचे उतर हे वाखणे तुका क्रिस्ता, म्हज्या जेजू थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हांगा आसल्या जण एकल्या कोणाकच सोडी नासतना कूड म्हणली आसा गिना, कुडींत जीव म्हणलो आसा गिना, आनी ह्या कुडी सवें जिवा सवें देवान दिल्लो आत्मो आसा गिना. तेसलोनिकेरांक बरोवन सांब पावल आमकां उडास काडटा आनी सांगता, तेसलोनिकेरांक पहिल्या पत्रांत आवस्वर 5 आनी ओळ 23, 1 Thessalonians chapter 5 and verse 23. समाधान दिता तो देव तुका समाधान जाय तर ऐका. हांगा कोणाक समाधान ना, आज तुमकां कळटलें देवाचें उतर ऐकून समाधान कोण दिता, खंय तावन येता, केन्ना येता आनी कशें येता, सारकें ऐका. समाधान दिता तो देव, समाधान दिता तो देव तुमका सर वाटांनी पवित्र करूं. सोमियन जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार ते समाधान घेवन सोमियन जेजू क्रिस्त येताना ये जैतर तुम्ही सगळेच, तू आनी हांव आमी सगळेच प्राण म्हळ्यार तुजो प्राण, आत्मो म्हळ्यार तुजो आत्मो आनी कूड आनी तुजी कूड निर्दोशी सांभाळलेली आसो. तुजी कूड निर्दोशी सांभाळलेली आसो, तुजो जीव या प्राण निर्दोशी सांभाळलेलो आसो, तुजो आत्मोय निर्दोशी आनी पवित्र जावन सांभाळलेलो आसो. तेन्ना तुका मेळटलो समाधानाचो देव. आज जायत्यांक समाधान ना. आज जायतीं जाणां आमी समाधान हांगा थंय हेने तेने ताचे कडेन हाचे कडेन हांचे कडेन तांचे कडेन हातूं तातूं सोदता, मेळना. हांवें तुमकां सांगलां, हेने तेने सोदले थंय हांगा सोदले, दीस रात हांवें सोदले हेने तेने सोदले थंय हांगा सोदले, दीस रात हांवें सोदले. थोड्यांनी काना जेवणांत हांवें सोदले, सोऱ्याच्या ग्लासांत हांवें सोदले, मेळ्ळे ना काय, मेळ्ळे ना थंय. आनी थोड्यांनी बंगाराच्या अंगडीनी सोदले,
उस्तुराच्या अंगडीनी सोदुले, मेळ्ळे ना मेळ्ळे ना मेळ्ळे ना काय, मेळ्ळे ना मेळ्ळे ना मेळ्ळे ना थंय. ताजे इश्टगाती दावे सोदले, आच्या इश्टगाती दावे सोदले, मेळ्ळे ना मेळ्ळे ना मेळ्ळे ना काय, मेळ्ळे ना मेळ्ळे ना मेळ्ळे ना थंय. खंय मेळटा आज तुका म्हाका हांगासले हर एकल्या कळटलें. हांगासले आमी आमच्या कुडीचे गुलाम जावन जियेता. कुडीच्या वडण्यांक बोलोवन आमी जियेता. खाणाचे पिवण्याचे गुलाम जावन आमी जियेता. कुडीक दादोशी करूंक साज आमी जियेता. पळयजे पळयजे, आयकाजे आयकाजे, उलयजे उलयजे, आपणीजे आपणीजे, वसाजे वसाजे. कुडीक दादोशी करूंक जायते जाण आमी पळयता. मेळचें ना समाधान. आज थोड्या कुडीची परवास ना. कूड काल्याक जाता पूड माती. म्हजो जीव हांव म्हजो, हें म्हजें हांव म्हजो म्हजें. आज जायते जाणां कुडीची कांय परवा करिनासतना जीव जीव म्हळ्यार हंकार हंकार दवरून जियेतात. परच्या परस हांवें वाचलें पेपरार, मनशाक जाणवाय असो हंकार. हांव जाणा, हांव शिकलां, हांव PhD, म्हज्या बरें तुका कांय गत ना, कळीत ना. आज मनशाक तांच्या जाणवाय असो हंकार आसा, पूण मनशाक ताच्या हंकाराची जाणवाय ना. मनशाक जाणवाय असो हंकार आसा, पूण मनशाक ताच्या हंकाराची जाणवाय ना. आपणा ते कितलो हंकार आसा, आपणा ते कितलो गर्व आसा, आपणा ते हांव मुजे म्हाका म्हणलें केदी व्हडलीं शिंगां आसात, म्हणल्याची जाणवाय ना. देखून आज मनीस हंकाराचो गुलाम जाला. मात्र न्ही आनी एक तराचे मनीस आसात, ना तांकां परवा कुडीची, ना तांकां परवा आपल्या जिवाची. तांकां परवा आपणाक, आपणाच्या हाताकाल, आपणाच्या अधिकाराकाल, आपणाक तांणी देव म्हणून मानून घेजय, आपणाची पदवी तांणी स्वीकार करीचे म्हणून तांकांच तांणी देवकन घेतला. आणि आज तुमकां सारकें समजायचें तर भाव भयणीनो, हांव उतरांनी मात्र न्ही, देवाच्या उतरांनी मात्र न्ही, कंतारांनी मात्र न्ही, दाखले दिवन आज तुमकां सांगता, ह्यो 3 ताळण्यो तुका समजाल्यार तुका हांवें कितें सांगलें तुमकां समजतलें. सगळ्या तुमच्या क्रिस्तांव जिवितांत हें खंडीत तुमी आयकोंक ना. जर तर तुमी म्हजी 5 दिसांची रितीर केल्या तर मात तुमकां कळीत आसूं पुरो. ना जाल्यार ह्या 3 ताळण्यांचो अर्थ, गूढ अर्थ, खरो अर्थ तुका आनी म्हाका हांवें हर एकल्यानी जाणा जाय जाल्लो अर्थ आज पयले पिढी तुमकां कळटलो. तुवें आनी हांवें आमी समाधान शांती आपणावन जमणून, तुवें आनी हांवें आमी आमच्या देवा बरी जावंक नजो म्हणून, देवाचो आदार आसरो तुका मेळोंक नजो म्हणून तुजो म्हजो आमचो दुस्मान कितें करता जाणान गे? नाडता. सैतान नाडता, तळणेत तुका सांपडायता, मतींत चिंतना उपजायता, फोटी मारून कात्रींत शिरकयता. नाडता, सैतान नाडता, तळणेत तुका सांपडायता, मतींत चिंतना उपजायता, फोटी मारून कात्रींत शिरकयता. नाडता कोण? तुजो मांव. आनी पयले मनीस जाल्ल्या हर एकल्याक ताणें हाडूंक पळोवची ताळणी जावन आसा, कुडीक संबंद जाल्ली. मातेवाचो वांजेल आवस 4 आणि ओळू 3 आणि 4 कितें सांगता आयका. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 3 and 4. तेदवान ताळतलो ताचे सरशी येवन म्हणालो, ताळतलो नाटतलो ताचे सरशी जेजूसाची येवन म्हणालो, जर तूं देवाचो पूत, तूं देवाचो पूत म्हणटाय न्ही गे, तर हे फातर उंडे जाव. फातर आसले उंडे जाव म्हण फरमाय. कित्याक? ताच्या पयलीं दुसरी वळ कितें सांगता, जेजून कितें केलें? थंय 40 दीस आणि 40 राती उपास केल्या उपरांत, उपास केलो ताणें. 40 दीस तो खावंक ना, जेवंक ना, तो भुकेल्लो.
आमी 2 दीस खायना जाल्यार जिविनाल्यार कितें जाता? जेजून 40 दीस तो कांयच खावंक ना, कितेंच पियोंक ना. तो नित्राणी जाल्लो, तो भुकेल्लो, आनी भूक लागिल्ल्या वेळार तो सैतान ताजे सशी येता आनी कितें म्हणटा? तूं देवाचो पूत म्हणटा नेंगी, वय तर हे पातोर आसले उंडे कर आनी खा, तुजी भूक थांबय. देवसारान हाडची पयली ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी. आनी जो मनीस कुडीचो गुलाम जाला ताका ताच्या जिवाचे कांय पडोन वचोंक ना. डॉक्टरान सांगाची 1 हप्तो मात उरला म्हण त्या ताका गोडगोडो मारल्या बरी जाता, ना कांय जायना. आसात हांगा बसून आसात, खाना खातीर आनी पिवच्या खातीर जिवन आसात. म्हज्या जावेच्या भावाक ताजो सोरो सोडूंक आनी ताजी बिडी सिगरेट सोडूंक ताच्या पुतान डॉक्टरा पयलें वचून मेळाचें जालें आनी सांगाचें जालें, डॉक्टरा म्हज्या पप्पाक हांव आपोवन हाडटा फाल्यां, तुवें सुखान आसतना धैर्य घेवन सांगाचें म्हज्या पप्पा काली 1 हप्तो उरला म्हणून. तो ताजो सोरो सोडिना, ताजी बिडी सिगरेट सोडिना, 1 हप्त्यान तो मरता तुवें सांगल्या पुरो, 1 हप्त्यान तो सोडटा की ना पळय म्हणालो. डॉक्टरान तशें सांगलें. त्या दीस सोडिल्लो सोरो बिडी सिगरेट म्हज्या मामान आज पर्यंत आपडूंक ना. डॉक्टरांचे आयकतात, देवाचे आयकनात गी, पण आज कोणाक आयकतात पळयात तुमी? आज कोणाक आयकतात पळया? मनीस जाल्यार हर एकल्याक सैतानान हाडची पयली ताळणी कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी. पळय पळय तुझ्या दोळ्यांनी पळय, दीस रात पळय, राती पळय, मोद्यान रातीर पळय, सकट न्हिदल्या वेळार उशा पोंदा दवरून पळय. आजकाल हर एकलो तेंच करना आसा. दीस रात म्हणून ना मोबायलार, युट्यूबार आनी काले टीव्ही म्हणून हे म्हणून ते म्हणून दोळ्यांक आज कितें दाखोवन आसाय तूं? आज काल मनीस खानान दोन कितलो वेळ कितें आयकता? आजकाल तोंडान चॅटिंग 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 म्हणून कितलो वेळ दीस रात लोक चॅटिंग करना आसा. देखूनच भाव म्हाका हांगा देवान उबो केला. तुमच्या दोळ्या फुटचा पयल्यान तुमी तुमच्या दोळ्यांनी कितलो वेळ तुम्ही तीन पळयता ते रावया. नाजाल्यार सिंगल ग्लासनी डबल ग्लासनी सोडा ग्लासी उपकाराक येवचे नात. आज मनशांचे खाण पोबरोन केप्पे जावनात. ते म्युझिक दोन कानाची ती फुडोन गेल्यात. देखून कोणी आपयल्यार आयकना, बोब मारल्यार आयकना. आज खाना विशयांत पर भावा हाणें विजयान बरें सांगलें परच्या सोनवारा. पुता कुंगडाची कडी आसात, पाव आसा, बुडोवन का? ना आय डोंट वॉन्ट, आय वॉन्ट चिकन बर्गर. तातूं कालें आसा, बरें सांगलें ताणें. उंड्या मदें चिकनाचे पीस करून दवर न्हू, ताजे वयर आनी उंडो दवर खा म्हळ्यार बरो बर्गर खातात तुमी. तेंच रुचीचें कडी आनी उंडो तुका विंगड दिल्यार तुमी कांय नात नेंगी. तुमच्या भुरग्यांक ते रुसाना. मर्ज्यो आजकाल भुरग्यांक मर्ज्यो सडल्यात. कालच एकली बहिणी ती मागण्याक आयल्या दनपार उपरांत रावन म्हजे कडेन उलोवन येताना, पुताक हांवें बरो एक आलू परोटा करून दिल्यात, दनपारांक तेंय जाय म्हणून व्हरून गेला, पूण सांजे येता तो पाटी हाडून येता. फादर खाय नासतना तित्त टिफीन फाटी हाडून येता. सांजे आयल्या उपरांत आनीक आलें करून दिजे खंय हांवें ताका. आज सैतानान हाडची पयली ताळणी जावन आसा कुडीक संबंद जाल्ली ताळणी. कितें गावचें, कितें न्हेसचें, कितें पांगरचें, कशें कूड सोबोवची. आयका माथेव संवांजेला वसवर 6 आनी 25 आनी 26. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25 and 26. आज मनीस कोणाचो गुलाम जाला? आयका. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमच्या जिवाक कितें खावचें, तुमच्या जिवाक कितें खावचें, जेवचें, तुमच्या जिवाक कितें जेवचें, आनी तुमच्या कुडीक कितें नेसचें पांगरचें म्हणून. लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. कांय नाका म्हणना, जेवी नाका म्हणना, पांगोर नाका म्हणना. देवाचे उतार लेका व्हरतो हुस्को नाका, लेका व्हरतो हुस्को.
खानासो पिवण्यासो नेसनासो लेक्का वर्तो उसको कुडीक सोबोसो लेक्का वर्तो उसको कुडीच्या विश्वांकच जतनेन पळोसो लेक्का वर्तो उसको परच्या पर एक म्हाका ईमेल आयले आणि ते ईमेल वाचून हांव निजाय की तो मोर्चा 2 दिसां पयले 2 म्हजे शिकोवणे त्या म्हाताऱ्या बापायक ताणें आयकश्यो केल्यो की मोर्चा 2 दिसां पयले 2 शिकोवण्यो 24, 25 खंयच्या म्हयन्याच्या म्हणून म्हाका उडास ना 2 शिकोवण्यो आणि 2 दिसां उपरांत तो म्हातारो बापाय सरलो सरच्या पयले ह्यो 2 शिकोवण्यो आयकल्ल्या उपरांत ताणें म्हळें खंय असली शिकोवन तुमी आयका जे पोता असली शिकोवन आमकां केन्नाय मेळोंक ना मेळची ना देखून तुमी आयका म्हणून सांगून मेळलो खंय निमाणे मोर्चा मनशाची कूड राखोंक वचोंक ना ती भुरगीं ताच्या आत्म्याची बाचावी जोड दिवंक गेली पण आमी कुडी खातीर जियेता जेजूक ती ताळणी आयली तूं देवाचो पूत म्हणटाय न्ही की ते पातोर आसले कितें कर उंडे कर आनी तुजी बुक थांबय खा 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 खावळय म्हणटा खा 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 देखून आमी खाता आज कित्याक कित्याक इतलो पयसो करचो न्ही इतलें शिकोवन इतलें काम कर कित्या खातीर आमचो शेवट कितें तुमी तुमच्या भुरग्यांक शिकोवचो उद्देश कितें तांणी बरें शिकून बरें काम करून बरें जोडचो उद्देश कितें बरें बरें खायचे बरें बरें न्हेसोचे बऱ्या बऱ्या घरांनी रावासय बऱ्या बऱ्या पेटेनी म्हाका पुरी जाय ह्यो संसार आनी ताच्यो वंदोन्यो अंतरतल्यो नासन वेतल्यो खंयच उरच्यो ना म्हणटा देवाचें उतर जोहांचें पयलें पत्र अवस्व 2:15-17 1 John chapter 2 verse 15 to 17 आयका देवाचें उतर काण हांव तुमकां दिता कुडीचो लेखा व्हरतो हुस्को नाका या संसाराक आणि तांतो असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाकात नाका खंयच्याच वस्तूक भुला नाकात दोळ्यांनी पळयल्या खंयच्याच वस्तूक भुला नाकात आयकल्ल्या खंयच्याच संगतीक भुला नाकात तोंडाक रूच दिवच्या खंयच्याच खाणाक भुला नाकात तुजी कूड सोबोवच्या खंयच्याच मुस्तायकेक भुला नाकात तुजो सुरंगार आनी काळें तुजें भांगार घालन तुकाच तूं हम बरो दिसता म्हणून चिंतून तुमकांच तुमी भुला नाकात कित्याक जो कोण संसाराचो मोग करता कोण ह्या संसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना तो देवाचो मोग करूंक शकना कोण आपल्या कुडीचो मोग करता तो आपल्या बापाचो देवाचो मोग करूंक शकना कोण खाना जेवणाचो पिवण्याचो कोण सोऱ्याचो गुलाम जावन सोऱ्याचो मोग करता ताका बाबाचो मोग करूंक जायना खंडी जायना म्हणटा देवाचें उतर संसारांत असलेले सगळे म्हणजे रक्त मासाच्यो वंदोन्यो दोळ्याची पुसलावणी तशेंच जीवनाची पोकळ धावलात हे सगळे बापात न्हय हे देवात येना बापात येना बगार संसारात आयिल्ले संसारात आमी पळयल्लें पळय संसारात आयला खाण जेवण संसारांत हांव आयला काल हांव टीव्हीर पळयतना बरें बरें पळयतात न्ही बरें बरें खातात न्ही दोळ्यात आपण खातात न्ही काल कलकत्ता मॅकडॉवेल ताच्या हातूंत रेस्टॉरंटांत मॅकडॉनाल्डाच्या रेस्टॉरंटांत फ्रेंच फ्रायज ऑर्डर करतना बरी भाजिल्ली पाली दिल्या ताच्या सांगातात आनी बरी भाजिल्ली फ्राय केल्ली पाली दिल्या आनी आमी उलयताना पळय नासतना बऱ्या कारुकूर काराकड्डी बरी आसा ही भाजिल्ली पाल तांणी भाजून दिल्यार रुचता घरा आशिल्ल्यो भाजून खावंक नाका तुका ते जाल्यार तुका वंगताय हे सगळें
संसार आणि ताचे वंदवणी अंतरतात अंतरतलो ताचे वंदवणी अंतरतल्यो पूण देवाची खुशी करता तो देवाची खुशी करता सदांकाळ बळता. आज खाऊन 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 सगळे निमाणे ओंग जायना सगळे वजन जाला, तकली वजन जाल्या, भुजाय वजन जाल्यात, पोटी वजन जाला, सगळे तुझ्या दंपरार वजन पडला. देखून मेल्ल्या उपरांत ओंग जायना देखून गाडयो आतां तयार केल्यात. पयले परत 4 जण ओवून तरी व्हरतले, आतां 4 जण ओंग जायना आतांच्या मनशांक. देखून गाडयो गाडयो हात गाडयो न्ही थंय संसार अंतरतल्यो ताचे वंदवणी अंतरतल्यो पूण कोण देवाची खुशी करता तो मात्र सदां खळबळटलो. हांव कित्याक सांगता मागीर सुरसूर नाकात भाव भयणीनो, तुमी वेळ पाड केलो म्हणून. काल हाका आयिल्ली मागण्याक आयिल्ली ती आसात आजी आसा तुमचे मदें, ती म्हणटात पयलीं कित्याक आमकां हें मेळोंक ना, पयलीं कित्याक अशें कोणी सांगूंक ना, पयलीं अशें देवाचें उतर दिल्लें जाल्यार इतलीं वर्सां आमी पाठ करती म्हणून काल सुरसुरतात. देखून कालच्या शिकवण्यात उपासा विशयांत हांवें दिल्ल्या शिकवण्यात सारकें सांगलां, तसलो उपास करूंक वचनाकात. खाया म्हणजे सकाळी जेवा, 2 पाऱ्यां जेवा, सांजे जेवा, पूण अळतार जेवा म्हळें हांवें तितलेंच. देखून सैतानान तुका ह्या म्हाका आमकां हाडच्यो येस्सू थोड्यांक खावंक नाका, जेवंक नाका, पळोवंक जाय. कितलोय वेळ पळोवन रावतात, कितलेय पळोवन रावतात. थोड्यांक खावंक नाका, जेवंक नाका, न्हेसोंक नाका, कितलोय वेळ ते आसले परे काडन बाथरुमांत बसून कितलोय वेळ. तुमी कितें बाथरुमांत गेल्यात की फादर वेची गरज ना. केदाळ गेल्लो केदाळ भायर येता आमकां कळल्यार तो भितर तितलो वेळ कितें करता तुका समजाता मनीस जाल्यार. पळयानी गे भाव भयण, पळयानी गे आमी आमच्या कुडीचे गुलाम जाल्या, कुडीच्या विस्व्याचे गुलाम जाल्या. आज आमी मनशांनी केल्ली आयुधां हात्यारां कंट्रोल करीचे आसली पूण आज ती आमकां कंट्रोल करतात. मनशान केल्ली हात्यारां आयुधां, मनशान केल्ली पुराय आमकां उपयोगाक पडची ती साधनां आमी कंट्रोल करीची आसली. आज आमकां कंट्रोल करूंक जायना, ती आमकां कंट्रोल करतात. आनी कितें जावंक आसा, कितें येवंक आसा तुमच्या दोळ्यांनी तुमी पळयतल्यात, सुरसुरतल्यात, रडतल्यात. देखून जेजून म्हळें रडा न्ही म्हजे पासत, रडा तुमी तुमच्या भुरग्यां पासत. ही ओडणी ही ताळणी मनीस जाल्यार हर एकल्या काडटा आनी ह्या काळार आनी चड मापान हाडटा. आमच्या दोळ्या मुखार कितें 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 दाखोवन, आमच्या कानांत कितें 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 आयक कशें करून, आमच्या तोंडाक कसल्यो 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 रूच दिवचे तसलें, आमची आंग आमची कुडू नमने नमनेर सोबत, खंय लिपय जाय थंय लिपय नासतना, खंय दांपी जाय थंय दांपी नासतना, खंय दिसा जाय थंय दिसा नासतना, खंय दिसोंक नजो थंय दिसचे बरी करची. कितली नमने नमनेची वस्तुरां, मुस्तायकी, ड्रेस, फॅशनां. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, हो संदेश देवान दिला. ह्या काळार संवसार आखेर जावच्या पयलें संवसार नाश करूंक देवसाराच्या हातांत 2 हात्यारां आसात, म्युझिक आनी फॅशन. देवसाराच्या हातांत आसात 2 हात्यारां, एक संगीत आनी एक फॅशन. ह्या 2 हात्यारांनी देवसार सगळो संवसार नाश करूंक बेसरला. आज कसली कसली फॅशनां तुमी पळयतात, कसले कसले अवतार तुमी पळयतात. हांगा मागण्या घेतल्यांचे थोडे अवतार पळयचे, खाणांत चेड्यांच्या मुदयो आसात. आनी पयले शेंडे बायलांच्या माथ्यार दिसताले, आतां शेंडे दादल्यांच्या माथ्यार दिसतात. कित्याक कोणा बरोय सांगा तुमी, विचारा. नमने नमनेची आज सडावो जाता शिकच्या भुरग्यांच्या सगळ्या कुडीर ते टॅटू टॅटू ते दाखोवच्या खातीर ते असले उस्तर पिंदयचे तांणी ना दिसना न्ही. कोण करयता?
तुझ्या कुडीक पळे पळे दोळे सोण्ण पळे तीन पळे सकाळी पळे दोन परवा सांजेर पळे म्हणजे सशी कावन्सिलिंगा काही लेखले पण म्हणटा आसा फादर दिसाक कितले पुटी उस्तर बदलिता म्हण ना फादर खंय वचना येता भितर बाथरुमाक आनी भायर येता बदलून आसा खंय दिसाक घरा भितर आसतना याची ताळणी कोणे नाडता सैतान नाडता ताळणेत तुका संपडायता मोतीत चिंतना उपजायता फोटी मारूंक कात्रेंत शेरकयता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता कुशाल काय भोग म्हणून बोलयता कुडीच्यो गरजो तो हाडयता कुशाल काय भोग म्हणून बोलयता मोतींतल्या चिंतनांक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक तो फुलयता मोतींतल्या चिंतनांक वाट दाखोवन कुडीच्या विस्व्यांक तो फुलयता नाडता सैतान नाडता ताळणेत तुका संपडायता मोतींत चिंतना उपजायता फोटी मारून कात्रेंत शेरकयता नाडता देखून आज हांगा आशिल्ली आमकां विचारया हांगा आशिल्ली आमी बायल्यांचे आमकां पडोवन वचूंक ना आमी आमच्या कुडीचे गुलाम जाल्या आमगे आमी आमच्या कुडी खातीर जियेता आमगे खाणा खातीर जेवणा खातीर पिवच्या खातीर न्हेसच्या खातीर आमची कूड सोबोवच्या खातीर व्यायाम करून म्हज्या कुडीक आकार दिवच्या खातीर आमी जियेता आमगे म्हणल्यार आमकां आमी विचारया पूण म्हजी आनी तुजी आमची कूड कितें जाता उत्पत्ती ग्रंथ 3 आणि 19 बुक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 3 वर्स 19 तुझी मुजी आमची कूड जाता कितें ऐका सोबयल्ली कूड आनी काले बरी करून खावयल्ली कूड दीस रात सकाळी दनपार ह्या दिसा 3 फुडें नानयल्ली कूड कितें जाता ऐका धरणींतलो तुका काडलो धरणींतलो तुका आनी म्हाका आमकां काडलो देखून धरणीक तूं पाटी वसासर कपाळाचो घाम ओरावन तुझे पोट भरतलोय तुझे पोट कपाळाचो घाम वारोन तूं भरतलोय वय वय धूळ तूं आनी धुळीक तूं पाटी वेतलोय धूळ हे सत तुका आनी म्हाका आमकां कळी जाल्यार आमकां सड आमच्या कुडीचो आमकां सड हुस्को नाका भाव भयणी तुजी म्हजी आमची कूड जाता कितें कूड आमची जाता धूळ माते तर कित्याक जळतात पंढरवाती कूड आमची जाता धूळ माते तर कित्याक जळतात पंढरवाती मेल्ल्या उपरांत कोण पावती आत्म्याक तुज्या कोण राखती मेल्ल्या उपरांत कोण पावतीत आत्म्याक तुज्या कोण राखती लुकाच्या वांजेलांत 16 आणि वळ 22 आमी वाचता तसलो एक मनीस संवसारांत खावन पियेवन कुडीसोवर बसोन आनी काले पितांबर मुस्तायकीन न्हेसोन जियेल्लो निमाण्या घडये कितें जाता ऐका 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 लुकाचो वांजेल 16 आणि वळ 22 थोड्या तेंपान तो भिकारी लाजरस मेलो आणि देवदूतांनी ताका व्हरून सर्गीच्या जेवणांत बसयलो अब्रामाच्या कुशीनस उस्क्यार बसयलो ग्रेस्त मनीस खावन पियेवन पितांबर न्हेसोन मजा मारून आसलो ग्रेस्त मनीस मेलो आणि ताका व्हरून पुरलो देवाचे उतार सांग ताका व्हरून पुरलो संभ्रमान पुरलो पुरुषावार पुरलो बँड वाजोवन ताका पुरलो पूण पुरली ताजी कूड थंय कितें जाता वयर कितें जाता ऐका पाताळी वळवळ्यामध्ये असताना कूड हांगा जाली पूड माती धूळ पूण थंय कोणात ताजो आत्मो वळवळोन आसताना ताणे आपले दोळे उबारले आणि पयस अब्रामाक पयस खंय आसा खंदाक खंय आसा पाताळ खंय आसा हेमकोंड आणि खंय पयस थंय सर्गीच्या राज्यांत आसलेल्या अब्रामाक पळोवन आणि ताचे कुशीन बसून आसलेल्या लाजराक ताणें देखलो आणि ताणे बोब मान म्हळे ते दाळा बोब मारली
त्या दाळा बोब मारली अब्रामा अब्रामा त्या दाळा बोब मारली. संसारात असताना बोब मारूंक ना ताणे देखील हांगा आसलें तुका या म्हाका हांगा आसलें कोणाक तो काळ येचे की ती परिस्थिती येची की थंय वचून बोब मारूंक सगळो संसार खाता जेवता संभ्रम आजारता म्हणून आमकां जाय कितें आमकां जाय हें सर्गीच्या राजाक आपोवणे आयला सकड तयार जाला ससनाच्या जेवणाक सर्वांक आपयला व्हडो जेवण केला. हांगा जेवी नाटल्यार वडणी लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 15 वळ 14 सांगता थंय जेवणाक बसलेलो भागी न्हय. हांगा ऐका लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 15 आणि वळ 14 ताचे लागीं असलेले सगळे होगडावन काबार जातास. लुकास वांजेला अवस्वर 14 आणि वळ 15 लुकास वांजेला अवस्वर 14 आणि वळ 15 ऐका जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागी मुळे देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई. हांगा जेवणाक हांगा खाणाक हांगा काल्या व्हडल्या संदर्भाक राखा नाकात. सोम्याच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस भागी. पत्त्यान वास बहिणी ऐकून म्हणे हांगा असलेल्यांक आज दोळे उक्ते जाऊन देत. जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान हे ऐकून जेजू लागी मुळे देवाच्या राजांत सर्गीच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सई. तो मनीस भागी न्ही. हांगा खावन पिवन दादोश जाल्लो मनीस भागी न्हय. कोण या संसारांत दुर्बळ ते भागी मातेवास वांजेला अवस्वर 5 आणि वळ 2 मॅथ्यू चॅप्टर 5 and verse 2 हांगा जारा बसतो गोळो भरून ढंग काडटा म्हणसर जेवंक आसा म्हणल्या भागी न्हय. आपण दुर्बळी म्हणून जाणा आसात ती कितली भागी. देखून हांव तुमच्या म्हाका आजी सांगता हाच्या पयल्यान सांगला तुमी आयकला म्हज्या कुटुंबांत असल्या कोणाकच ग्रेस्त करिनाका सदांच मागता. म्हज्या कुटुंबांत असल्या कोणाक सोम्याक तूं ग्रेस्त करिनाका. संवसारी रितीन बदला तांकां ग्रेस्त कर सर्गींच्या आद्याने आनी कुरपेन. संवसारची ग्रेस्त काय नाका. ह्या सारकें समजून घेया. देखून तो तिमोथीक बरोवन सांग पावल सांगता न्ही तिमोथीक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 6 आणि वळ 7 ह्या संवसारांत आमी येताना कांयच घेवन येवंक ना येताना कांयच व्हरूंक ना. तशें म्हणटा एका अभ्यासतारा हांव मागण्या गेल्या वेळा एकलो म्हणटा देवान येताना हाडूंक दिल्लें जाल्यार वेताना व्हरूंक दिल्लें जाल्यार आज कितल्यो लॉरयो बूक जात्यो आहल्यो निंगी फादर म्हणटा तो. येताना हाडूंक दिल्लें जाल्यार आनी वेताना व्हरूंक दिल्लें जाल्यार आज कितल्यो लॉरयो पयलेंच बूक जात्यो करना म्हणून. पोरपळे सावदीसो राय आयला खंय गेला इंडोनेशिया कितल्यांगी टन्न ताजे आनी कितल्यांगी खारां आनी कितल्यो वस्तू गेल्यात न्ही ताज्या प्लेनार. तो गेल्ल्या कडेन ताका एलिवेटर सयत तेका देवाचे उतर कितें म्हणटा तिमोथीचें पयलें पत्र अवस्वर 6 वळ 7 आमी संवसारी येता आसतना देखून भावा भयणीनो तूं आनी हांव आमी संवसाराक येता आसतना कांयच घेवन येवंक ना आनी संवसार सोडून वेता आसतना ओ संवसार तूं आनी हांव आमी सोडून वेता आसतना कांयच व्हरूंक शकचे ना तर खावंक जेवंक तर संवसारान जियेत आसतना तुका देवान खावंक दिला जेवंक दिला नेसोंक पांगरोंक दिला तर आसा जाल्यार आमी दादोशीच सई हें गरजेचें. देवान म्हाका उपाशींक घालूंक ना. दिसपडतो ग्रास म्हाका दिला मनसुगेचें नेसन म्हाका दिला हांव दादोशी. कित्याक ह्या संवसार येताना तुवें आनी हांवें आमी कांयच हाडूंक ना येताना कांयच व्हरूंक आमचें म्हणलें कांय हांगाना
ह्या संसाराक येतना कांय हाडले ना आमचेंच म्हणले कांय हांगना ह्या संसाराक येतना कांय हाडले ना काली सातांनी आयिल्ल्या आमी व्हरोंक कांय ना आमचे संगी खाली सातांनी आयिल्ल्या आमी व्हरोंक कांय ना आमचे संगी देखून पाट कर संसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस जेजून कितें केलें खा उंडे कर खा पोटभर म्हणून देवसारान जेजूक सांगताना जेजून कितें केलें माथ्यावाच्या वंजलांत आवस 4 आनी वळ 4 पण जेजून ताका जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तके बरोवन आसा पवित्र पुस्तकांत कितें बरोवन आसा तें सत्माना तेंच करा कितें बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्हय बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता मनीस उंड्यान मात्र न्हय देवाच्या उतरांनी जियेता म्हूण जेजू म्हणटा पूण हांगासर आमी म्हणटा कितें मनीस उंड्यान मात्र न्हय बिर्याणी खावन जियेता जेजू म्हणटा मनीस उंड्या वरवीं न्हय देखून देवाच्या उतरा वरवीं भाव भयणीनो फाटल्या 23 वर्सां जावन 23 इयर्स जावन देवाच्या उतरा वरवीं आमी आस जियेता ही सुटसुटाय ही उर्बा ही उमेद ही गिन्यान ही समजून ही जन्माय उजवाड हें धैर्य हें बळ हें तारुणपण देवाच्या उतरा वरवीं न्ही खाना वरवीं तुमी चिंता खावन आमी उलयता खानाची गरज ना देवाच्या उतरांनी देवाच्या उतरां वरवीं देखून इसायाच्या बुकांत 50 आनी 5 वळ 1 ते 3 देवाचे उतार म्हणटा न्ही खाल्याक तुमी कित्याक तुमी तुमकां फायद्याक पडनातल्या कित्याक तुमी तुमचो दूड करसितात म्हणटा देवाचे उतर ऐका आयजाया 55 वर्सेस 1 to 3 तुम्ही ताण लागलेल्या न्हू तुमकां ताण लागल्या तर उदकाशी येया तुमचेकडे दुडू ना तरी येया दुडू ना जाल्यार येया दुडू नासता विकते घेया पुंक्याकच घेया आनी खाया येया फारीक करी नासता तुमी पाटी दिवचे नाका येया दर बसता म्हज्या हातूं पांया तळे येया खाया फारीक करी नासता दाका सरो आनी दूध विकती घेया मुखार पोषण दिना त्या वस्तूचेर आता एका देवाचे उतर म्हणटा पोषण दिना त्या वस्तूचेर तुम्ही दुडू कित्याक करसितात पोषण दिना त्या वस्तूचेर पोषण दिना त्या खाणाचेर पोषण दिना त्या पिवाण्याचेर तुम्ही सॉफ्ट ड्रिंक्स म्हणून ती तुमकां भलायकी हाडटा ती तुमची भलायकी फाड करता ती रस्त्यार मेळची खाणां तुमची भलायकी बांदून हाडटा की तुमची भलायकी नाश करता तुमकांच तुम्ही विचारा देवाचे उतार 17 दिता म्हणटा कित्याक तुम्ही दुडू करसितात कित्याक वास पत्तन वाचते पोषण दिना पोषण कुडीक बॉल दिना कुडीक सुटसुटाय करिना कुडीक तुझ्या आनी की तरुणाय दिना तरणाटपण दिना त्या खाणाक तुम्ही कित्याक दुडू करसितात कित्याक आज 10 वर्सांच्या 15 वर्सांच्या 20 वर्सांच्या भुरग्यांक पळया आणि 60-70 वर्सांच्या म्हाताऱ्यांक पळया ती भुरग्यां 60 वर्सांच्या 70 वर्सांच्या भुरग्यां बरी दिसतात आणि 15 वर्सांची 20 वर्सांची 90 वर्सांच्या म्हाताऱ्यां बरी दिसतात पोट वाडून पोषण दिना त्या खाणाक तुम्ही कित्याक दुडू करशितात म्हणटा देवाचे उतार आज कितल्या होगडायला आमी कितल्या जाणांक बरें करीत कितल्या जाणांक बुकेल्यांक उंडो दिवेतो कितल्या जाणांक गरदार गरद आमी तांकां आदार दिवेतो कितल्या जाणांक विणगे आसल्यांक आमी तांकां खाणग्यान दिवेते आज आमी कितल्या उदकांत घालून वळयलां ह्या खाणा खातीर पिवाना खातीर न्हेसना खातीर मात तर सोडून उस्तें सयत हाडून येताली त्या दुबळ्या जागत्यांक पोसूंक पण आज आमी आमच्या हरबसान आज आमच्या हंकारान खाऊन कितलो दुडू जोडूलो पुरो दुडू खाणाक आनी हें पिवानाक न्हेसनाक आमी करसिता
देखून हांगा कोण सुख बघता तांकां थंय सुख मेळचें ना. हांगा कोण खावन पिवन गमाता मारता थंय ताका गमाता मारूंक मेळचें ना. संवसारांत कोण खावन पिवन नेसून दादोशी जाल्यात ती खंडीत थंय दादोशी जावची नात. देखून साद्यापणान कालत्यापणान आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां देवान दिला तर आमी दादोशी ससय. रुची आनी मोर्ज्यो पयस दवरा भाव भयणीनो. आनी तुमच्या मोर्जां खातीर आमकां मागोवंक सांगा नाका, हांव खंडीत मागचो ना. पण दुबळ्या धाकट्यांच्या गरजां खातीर हांव खंडीत मागतलो. कोणाच्याच गरजां खातीर मोर्जां खातीर आमी मागचे ना, पूण गरजां खातीर खंडीत मागतले. देखून जेजू भुकेल्लो जाल्यार ताणें त्या सैतानाक तो खाल जालो ना. कित्याक म्हळ्यार ताणें मनीस उंड्या वरवीं जियेना, मनीस देवाच्या तोंडांत आनी उंच्या मनीस उंड्यान मात्र न्हय, उंड्यान मात्र न्हय, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. देखून खाली खाना विशयान मात्र न्हय. आमी कुडीचे गुलाम जाल्याक म्हणून आमकां असं विचारलें. खाना विशयान मात्र न्हय, न्हेसना विशयान मात्र न्हय. आमी आमच्याच कुडीक लाभ जाल्याक म्हणलें आमकां आमी विचारया. आमी आमचे स्कूड सुरंगारांच्या खातीर या आकारच्या खातीर या आमचे स्कूड ह्या रितीन त्या रितीन तयार करच्या खातीर आसा म्हणलें आमकां आमी विचारया. आसा जाल्यार आमकां जिवाची कोणाक बादाक परवा ना. कोण कुडीचे गुलाम जाल्यार तांकां जिवाची परवा ना. हांवें सांगलें न्ही तुमकां दाक्तर सांगता पर्यंत गेला तुजें लिव्हर फुटलां आनी तुका म्हळ्यार 1 म्हयनो म्हूण सांगता म्हणसर आमकां जिवाची परवा ना. एकलो म्हाका परत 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 एक पटी म्हाका बचाव करा फादर, एक पटी बचाव करा फादर, सगळें गेला फादर, उलपण गेला फादर, एक पटी म्हाका बरो करा फादर, आनी पियेना फादर, पियेला पुरो आतां तुजी कूड गेली, आतां आत्म्याची बचाव कर म्हणचे हांवें सिधा सांगता. म्हज्या भावाक जाल्यार सांगता, म्हज्या बापायक जाल्यार सांगता. देखून ही ताळणी सगळ्यांक की संवसारांत 90% लोक कुडीच्या ताळण्यांक लाभधोन आज जीव होगडावन आसात, आत्मा होगडावन आसात. आज संवसारांत 90% 90% लोक कुडी खातीर, खावचे खातीर, न्हेसचे खातीर, कुडीची दादोसकाय भोगचे खातीर आज जिवन आसात. पूण जेजू त्या ताळणेक बोल्लो ना. देखून दुसरी ताळणी हाडण्याता सैतान. मातेवस वंजला वस्व 4:5 आणि उपरांत देव सारताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. पवित्र उबार एका शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो. तूं देवाचो पूत म्हणटाय न्ही रे, जाल्यार सकला उडी मार. तूं देवाचो पूत म्हणटाय न्ही गे, पळया उडी मार, पळया उडी मार, पळया. दुसरी ताळणी हंकाराची ताळणी. तुझो हंकार दाखय पळया. साथ दी म्हणून ए कर दाखय रे. त्या बापायक जाल्लो पूत जाल्यार कर, पळया कर दाखय. आमी बुट्टी नाही अंडा मला तोच पाला ए माडी तोरिसा म्हणा की ऐको ना तुम्ही चॅलेंज केलं नाही. कली तळणी याने बिसत्ती बाबू हाऊ मुझे माका तसल्यांक कुडीचे काय पडोवन सांगना हंकार. हांव मुझे म्हाका मोडलेंच चिंता. तूं देवाचो पूत वयतर पळय उडी मार. दुसरी ताळणी हंकाराची ताळणी. नाडता सैतान नाडता, ताळणेत तुका संपडायता, मोतीत चिंतना उपजायता, फटी मारूंक कात्र्यांचो शेरकायता. हंकार तुजो सडयता, खलतेपण तुझे विसरायता. हंकार तुजो सडयता, खलतेपण तुझे विसरायता. चिंताप तुझे जणवैन भरून कुशेक ताच्या बागयता. चिंताप तुझे जणवैन भरून कुशेक ताच्या बागयता. नाडता. दुसरी ताळणी हंकाराची ताळणी. हंकाराची ताळणी म्हळ्यार जीव प्राण. जीव म्हळ्यार
आयच्या पहिल्या वाचपान आमी ऐकले न्ही उत्पत्ती ग्रंथा वचप 2:7-9 ऐका. जीव म्हळ्यार कितें प्राण म्हळ्यार कितें तुमकां समजता देखून हांवें तुमकां पयलें सांगचें देवाचें उतरकांड सांगता. जीव म्हळ्यार कितें प्राण म्हळ्यार कितें ऐका. तेन्ना सरेस्परा देवान धरणीच्या मातयेचो मनशाक केलो आणि ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो. श्वास उस्वास प्राण जीव सारकें समजून घ्या. धरणीच्या मातयेचो तुका रचलो म्हळ्यार तुजी कूड माती पण तुझ्या ते असलो जीव जावन आसा. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. मनशाची कूड धरणीची माती पूण घेता ती रूप देवाचे हाती. श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्याचो. श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्याचो. तुजो जीव तुजो प्राण तुजो श्वास देवातावन आयला. देखून आपल्या ताच्या नाकाच्या फुडांनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आणि मनीस एक जीव प्राणी जालो. जीव म्हळ्यार प्राण म्हळ्यार श्वास म्हळ्यार समजून घेया. देवान तुका दिल्लें वर्तें देणे जिवीत देणे देवाचे चड आनी चड मोलाचे. जिवीत तें जिवीत जिवे ससनाक तें बाळचे. आयकलां तुमी न्ही. आतां सांगा कूड शाश्वीत की जीव शाश्वीत. धरणीतावन आयिल्ली कूड शाश्वीत की देवातावन आयिल्लो श्वास प्राण जीव शाश्वीत. तरी आतां तुमी कितें सांबाळीत म्हळ्यार तुमकांच तुमी विचारा. कितें नाश जावन वता तें सांबाळची गरज की. प्लेनार येता प्लेन क्रॅश जालें तुजी लागी सांबाळूंक येता की तुजो अवकाशातलो जीव सांबाळूंक येताय. सांगा. खंय संख्यार वेता संको तुटलो तुज्या हातांत एक बॅग आसलें तें वळोवन येता म्हणून त्या बॅगा फाटल्यान येता की तुजो जीव सांबाळूंक येताय. तरी आतां कितें आमकां समजना कुडी प्रास जीव व्हरतो म्हणून. जिवाची आमी कित्याक पर्वा करिना. खाणा जेवणाची वस्तूची कितें आमकां चड पर्वा. देखून दुसरी जाल्ली कितें येता वास परतेन वास देवसारान ताका वयर उबार दोंगरार आपोवन व्हेलो पर्वतार. उपरांत देवसार ताका पवित्र शहराक व्हरून गेलो. थंय देवळाच्या शिखराचेर ताका उबो कर म्हणालो. तूं देवाचो पूत जाल्यार देवाचो पूत म्हणटाय न्ही सकला उडी मार. साध्य म्हणटाय न्ही. हे सगळे संसार सर्ग आकाश भूमी तुवें रचलाय म्हणटाय न्ही. तूं पळय करून दाखय पळय इतलें बरें केलां म्हणटाय हे करून दाखय पळय उडी मार पळय. जेजून कितें म्हळें कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. देव आपल्या दुतांक देवाची उतारी सांगता न्ही तुवेंच म्हणाय न्ही देव आपल्या दुतांक धाडटलो तुजे विशयान ताकीद दितलो आनी तुजो पाय पत्राक आदळनाशे आपल्या हातांनी ते तुका सांबाळून धरतले. जेजून अंकार दाखयलो की वडोल बाबा विक्रमान कितल्या बऱ्या रितीन आमकां तें समजयलां. जेजून अंकार दाखयलो की आपूण देवाचो पूत म्हणून देवाचो सैमासो म्हणून ताणें दाखयलो की ताका दाखोवंक साध्य आसलें वयमू पूण ताकाच ताणें कितें केलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत खालतो केलो. देव चॅलेंज करता म्हणून ताणें म्हाका साध्य म्हणून ताजो अंकार दाखयलो की ना. देखून भाव भयणीनो आमी निजाय की आमकां खरी जाणवाय मेळ्ळ्या तर कितले आमी चड आनी चड जाणा जाता तितले आमी ल्हान ल्हान जायचें. निजाय की स्वताची जाणवाय कितें म्हळ्यार जेजू बरी तो कितलो आमी वचून न्ही फिलिपकारां बरयल्या पत्रां वचप 2:6, 7 आनी 8 सैमान तो देव तरी आपणाकच त्या समासंपणी ताणें
सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो लब्धून रावंक ना बगार मनशासारको जावन तो आपणाकच कितें करता मनशासारको करन गुलामाचे रूप घेवन ताणे आपणाकच पूर्णपणे खाली केलो मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो आणि आपणाकच कालतो कर्ण मरणापर्यंत खुर्साच्या मरणापर्यंत तो विधेय जालो. देवसरान चॅलेंज केले म्हणून ताणे देखून हांवें तुमकां सांगलां कालतेपणा विशयांत हांवें तुमकां वडवीक उलयता तर सोम्याची वडवीक उलय म्हणल्यार ते शिकोवणें सांगलां. आवाज करचो चिल्लार पयशांनी नोट आवाज करिनात. आवाज करचो चिल्लार पयशांनी नोट आवाज मोल खंयच्याक चड चिल्लार पयशांक की नोटांक. देखून तुजें मोल चडटाना तुजी जानवाय वाडटाना तूं चिल्लार पयशां बरी जायनाका. समजून घेया. तो देवसार पिसो म्हणून जेजून आपणाक ताणें पिसो केलो की चॅलेंज मारले म्हणून चॅलेंज काणी गेले की तसल्यांचे चॅलेंज काणयोची गरज आहा की तूं तुज्या उतरांनी उलय हांव म्हज्या करण्यांनी दाखयता न्ही गी. देखून तो आज जाता न्ही गी मन की बात काम की बात. एकलो मन की बात करता आनी एकलो काम की बात करता. फरक इतलोच. देखून तूं कितलो वट जाताय तितलो तुज्या स्वभावान तूं ल्हान जा. जेजू तसो जालो. जेजून तुका आनी म्हाका आमकां तेंच शिकयलां तें देवाक मानवा आता. आनी जेन्ना तूं खालतो जाताना कितें जाता हंकारी सयत मनीस लजेक पडटा. हांव इतलें भोब मारनी कांय जालें ना. हांव इतलें दोडपडोनी कांय जालें ना. हांव इतलें देखूनच भाव भयणीनो हंकाराची तळणी. हंकार तुजो सडयता कालतेपण तुझें विसरायता. हंकार तुजो सडयता कालतेपण तुझें विसरायता. चिंताप तुझें जनवैन बरोवन कुशेक ताच्या बागयता. चिंताप तुझें जनवैन बरोवन कुशेक ताच्या बागयता. नडता सैतान नडता. देखून आज साबार जाणां हंकार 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 गर्वा वरवीं हंकारा वरवीं आज कितें जालां. देखून समोरी तुज्या गायनान म्हणटा न्ही की लुकाच्या वांजेलांत आवस्वारी एक वळ 50 आनी 2 50 आनी 1 आनी 50 आनी 2 कितें करता देव गर्व्यांक धरणी शेवटिता खालत्यांक ऊंच उबारता म्हणटा. आयका लुकास वांजेल आवस्वारी 1 वळ 51-52. आपल्या बावळ्यान ताणें बळ दाखयला. आपल्या बावळ्यान देवान ताचें बळ दाखयला. आपल्या काळजान वडपान चिंतल्या गर्व्यांक काळजांत हांव मुजे म्हाका म्हूण चिंतलेल्यांक ताणें दुस्पटायल्यांत पदवेदारांक उंच स्थानांत तावन ताणें सकला गल्यांत आनी किरकोळ्यांक दुबळ्या धाकट्यांक ल्हानांक कालत्यांक नेणट्यांक साद्या बळ्यांक उंच उबारल्यांत. देखून जेजू कालतो जालो देखून ताका उंच उबारला. आज कोणाक तांकां तांणी कालतें केलें ती तांकां देवान उंच उबारला. पूण कोण ह्या संवसारान हंकारान जियेले तांकां आज मनीस कंटाळटा. देवान कशेंय तांकां नासाक व्हरून पावोन धरणीक शेवटिला. देखून तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आमचो जीव आसा पळय तो तुका आनी म्हाका आमकां दिला खालती जावंक जीव दिल्ल्या जीवदाताराक वळखूंक जाणां जावंक. तुवें म्हाका रोसलोय न्ही म्हजो मोकरच्याक तुजो मोकरच्याक. तुवें म्हाका पोसलोय तुजी साकरी करच्या. तुवें म्हाका विसलोय सासान सुखा पावच्या. तरी हांव फावोर सोम्या हांव एंत एकांतार म्हळ्यार पुरो तुमकां. तुवें म्हाका रसलाय सोम्या तुजो मोग करूंक न्ही म्हजो मोग करूंक. तुवें म्हाका पोसलाय सोम्या म्हज्या कुडीक बॉल दिला भलायकी दिल्या तुका तुजी सेवा करूंक न्ही म्हजी सेवा करूंक. तुवें म्हाका विसलाय सोम्या विसलाय तुजो जावन तुजे सगळें ससनाच्या ससनाक आसूंक रावूंक आनी सूख बगूंक.
देखून जेजू त्या दुसऱ्या ताळणी ते सांपडोंक ना म्हणटस देव सारण येता तिसरी ताळणी माते वांजेल आवस्वर 4:7 आणि 8 कितें म्हणटा जेजून ताका जाप दिली हे बरोवन आसा सरस्परा तुझ्या देवाची परीक्षा करिनाका जेजून ताका सांगलें देवाची परीक्षा करिनाका देवाची परीक्षा करनाका देव तुझ्या ताळण्याक सांपडता म्हण चिंती नाका तुजो कितें म्हणटा तुज्यो बुद्धीत त्यो काले नाटच्यो पूण देव कितें जावन आसा कोणच्याच ताळण्यान पडचो न्ही तो संपूर्ण देखून तुज्या सरस्परा देवाची परीक्षा तूं करिनाका म्हणाल आनी उपरांत देवसार जेजूक एक बोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो तिसरी ताळणी पळया कुडीची ताळणी समजाली तुमकां अहंकाराची जीव नाश करची ताळणी कितें समजाली तुमकां एकलो आपणाच्या जीव आवशांत तो ओटपण अहंकार चिंता जाल्यार ताका कुडीचें कांय पडोंक ना जीव जेगी काय जेगी पिये जेगी कसले नेसा जेगी कोण आमकां मनसुकी तें कांय पडोवन वचोंक ना ताका ताजे खाली खार भारत ताजो दाळ भारत ताजें ओटपणूच ताका एकच त्याय दोनी ताळण्यांक जे सांपडोंक ना देखून तिसरी ताळणी हाडून येता कितें ती उपरांत देवसार जेजूक एक बोव उबार पर्वतार व्हरून गेलो आनी संसाराची सर राज्य आतां पळया संसार दाखयता राज्यां दाखयता वैभव दाखयता ग्रेस्त काय दाखयता संसारांतले हुद्दे पदवी अधिकार दाखयता देवसार जेजूक आनी कितें म्हणटा संसाराची सर राज्य तांच्या वैभवा समेत दाखोवन म्हणालो म्हज्या पांयांक पडोन देवाक सरस्पराक रचणाराक वो कितें म्हणटा म्हज्या पांयांक पडोन कितें म्हणटा म्हज्या पांयांक पड आनी म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार नमस्कार कर म्हजो गुलाम जा म्हजो शिष्य जा म्हज्या पांयांक पड तुकाच तूं म्हाका समर्पण दी तुजो आत्मा म्हाका दी आनी ताका हांव तुका कितें दिता हांव हें सगळें तुका दितालो तुजो आत्मा म्हाका दी हांव तुका कितें दिता हांव हें सगळें संवसारांत तेंच सोदून जायतो लोक येता संवसाराची ग्रेस काय सोदून येता देवसारा लागीं न्ही जेजू लागीं बिझनेसान बरें जायचे आनी कितें हरिकांतांनी वैरे जाय ग्रेस काय जायचे या वटपण जायचे पदवी जायचे अधिकार जायचे आज बसयता कोण देव की देवसार म्हाका नमस्कार कर हांव तुका कितें दिता राजवट कितें दिता म्हाका नमस्कार हांव तुका कितें दिता पदवी दिता म्हाका नमस्कार कर हांव कितें करता तुका त्या आनी तूं एलिसावांत हांव जिखयता म्हाका नमस्कार कर तुका आनी की 4 बिझनेस आनी जोड दिता समा सारकें समजून घेया देखून आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत आवस्वर 9 आनी 25 कितें आसा कितें उपकारता कितें उपकारता ऐका लूक चॅप्टर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन तुजो जीव होगडावन तुजो आत्मा होगडावन कितें उपकारता वा आपणाचो नाश करण सगळो संसार जोडलोच म्हणया बिझनेस घालाय पूण तुजो जीव आत्मा होगडायलाय कितें उपकारता व्हडलें घर बांदून राया बरी जियेताय घडताय खाताय पियेताय आनी मजा मारताय कितें उपकारता कितें उपकारता म्हणटा देवाचें उतर सगळो संसार जिखून आपणाचो नाश करून सगळो संसार जोडलोच म्हणया तुजो आत्मा होगडायलो अंत तुका कितें फायदो देखून तुमच्या कंताना तुमी आयकलां संवसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंत उरता आयको ना संवसारी आशेक घडना देखून अखेर पर्यंत उरता आत्मो तर नासावन वसात ससनाच्या उज्यांत तो लासता साबार आसात कुडा बापाच्या घरा सर्वांग आसा जागो जेजूच्या घरा संग आमकां वचोंक आसा बापाच्या घरा आयको ना ससनाक आमी जियोंक आसा देवाच्या घरा संसारी जीवित शाश्वत न्हय तरी संसार तुका कित्याक जाय सर्गार दिरवी पुंजय तेदना मेळटा तुका सरससाय धन दिरवे नाका तुका देवाच्या राजाचेर दिसतूं लाई सकळ वस्तू देव दिताना खंयच्यात तुका उणें जाय
साबारा सात कुडा बापाच्या घरा ते थंय तुमची दीस लाया. हांगा कितलीं कुडां आसात, कितलीं घरां आसात, कितलीं फ्लॅटां आसात म्हणलें हें चिंतूंक लेक घालूं वचनाकात. आज मनीस संवसाराक पळोवन हांवें जायचे, हांवें ग्रस्त जायचे, हांवें आपणायचें, म्हजी इल्ली बिझनस जायचे. देवसारान बसयलें, राजवटके तुका, पदवे तुका, अधिकार तुका, सगळें तुकाच दिता हांव, सगळो संवसार तुका हांव दिता. तुवें कितें करूंक जाय? तुवें कितें करूंक जाय? म्हज्या पांयाक पडोन म्हाका नमस्कार म्हज्या करशी पांयाक जाल्यार पड, म्हाका नमस्कार कर, तुजो आत्मा म्हाका दी. हांव हें सगळें तुका दितालो. तिसरी तळणी आत्मोनास करची तळणी. कोणाक आमी न्ही जाय की नमस्कार करीचय? जेजूक. सतान आनी आत्म्यान आमी कोणाक नमस्कार करीचय? जुवांच्या वंजलांत 4 आनी ओळ 26. जॉन 4:24 देवाचें उतर सांगता सतान आनी आत्म्यान देवाक आराधन करीत जाय म्हणून. हांगा देवसार म्हणटा ना म्हाका तूं देव म्हणून मानून घे, म्हाका तूं आराधन कर, म्हाका नमस्कार कर. पळय देव आत्मो देखून देवात्मो देखून ताका आराधन करतल्यांनी ताका आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीचे. कोण संवसाराक लाभ जाल्यात, कोण देवसाराचे गुलाम जाल्यात, ती देवाक आराधन करूंक शकनात. कोण संवसाराचे गुलाम जाल्यात, कोण कुडीचे गुलाम जाल्यात, कोण आपल्या अहंकाराचे गुलाम जाल्यात, तांकां खंडीत मागणे करूंक जायना. देवा मुखार सरपडोंक जायना. सगळ्या काळजार म्हणा सत्यनात्म्यान देव मोग करूंक जायना. आराधन करूंक जायना. पण कोणे कुडीचो त्याग केला, आपल्या जिवाचो त्याग केला, मात्र न्ही हो सगळो आत्मोचो सोम्याक समर्पण दिला. ती कितलोय वेळ जाल्यार, कितलोय काळ जाल्यार सोम्याचें आराधन करूंक शकतात. आराधन करता बापा सगळ्या म्हज्या काळजान. आयकोना सगळ्या काळजान देखून सर्गी सोदा बाजू म्हणल्यार त्या सिडीन तुमी कांतार आयकातात. कितलोय वेळ आराधन केल्यार आमकां आनी की करया, आनी की करया, देवाक वाखाणया, वंदिया, हरसिया, नावाडिया, उल्हासया. पूण संवसाराक लाभ जाल्ली, कुडीकची गुलाम जाल्ली आनी हांव म्हजें म्हाका म्हण चिंतून बसयल्लीं खंडीत आराधन करूंक जायना. तांकां जांबायो येतात. देवाचो मोग ना देखून कितें जाता, कितें जाता तोंडान पडटा कोण ना म्हणून देवाक ती पळोवंक शकना देखून तांच्या दोळ्यांक झेम येता. म्हाका लज दिसना. तुमच्या दोळ्यांनी बोटांक घालून सांगता. पण कोण देवाक वळखला, कोण या तिनी तळण्याचेर जैत व्हरता, तो वॉच पळयना, तो जांबायो काडिना, तो झेम काडिना. बदलाक हासाना. ल्हान भुरगीं जाल्यार कितें समजून घेया. पोरच्या सोनारा दोगां हांगा आशिल्लीं, पयले पटी आयिल्लीं, सगळी आराधनेच्या वेळा हांसून बसयल्लीं. व्हिडिओचेर तांकां दाखोवंक जाय तांचे हने बराब. देवसाराची पिळगी म्हळ्यार इत. कित्याक जेजू सांगता जुवांच्या वांजेलांत 8 आनी 40 आनी 4 देवाक महिमा दितना हांगा कोणी हसता जाल्यार देवसाराची पिळगी तुमी म्हणटा. देवाचे उतर ऐका. देवसाराची पिळगी तुम्ही, देवसाराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापायच्या अपेक्षेप्रमाणे, बापायच्या अपेक्षेप्रमाणे चलोंक तुमका खुशी, चलोंक तसल्यांक खुशी. सुरवेर तावन तो एक खुनीगार. देवाचे उतर सांगता देवाची वळख जाल्ल्यांक देवा मुखार येताना कसली भक्त, कसली बिरांत, कसली एक भक्त, कितें एक उर्प आसा जे जायत्यांक आमकां आनीक येवंक ना. कित्याक आमी आमच्या कुडीचे गुलाम, आमी आमच्या हंकाराचे गुलाम, आमी संवसारांत आसलेल्या मनशाचे पदवेदारांचे गुलाम देखून आमकां हें येवंक ना. आज तावन तरी सरडेया तुमची भक्त, वाडया तुमचो भावार्थ आनी दोवारा तुमचो विश्वास देवाचेर. नाजाल्यार त्या आदावां बरी येवे बरी आनीक आमी दोळ्यांच्या पुसलावणेक पडोन सरपान नाडलेल्या वेळार देवान दिल्लें जिवीत होगडायता. हांव होगडायलां साबार जाणांनी, पूण परत जोड दिवंक एकलो आयला.
जेजू. त्या दुसऱ्या वाचपान तुम्ही वाचा रोमाकारां पयल्या पत्रांत आवसर 5:12-21 वचून वाचा. आदावान कितें हाडलें तुमकां, संवसारी मनशान तुमकां कितें हाडलें, सर्गीतावन आयिल्ल्या मनशान तुमकां कितें वाचयलां तुम्ही वाचा. संवसारी मनशाची इश्टागात देवान दिल्लें आमच्या तावन खाण व्हरता. देखीक संवसारी मनशाची इश्टागात नाका म्हणून हांव केदाळ सांगता तुमकां. इष्ट जाय सोम्याचे नाही, संवसारी मनशांचे. देवान दिल्लें ते जिवीत, देवान दिल्ली ती शांत समाधान, देवान दिल्लें तांकां ती नितळ निर्मळाय पवित्रता सगळी होगडायली. देवान दिलो श्वास होगडायलो, देवान दिलो आत्मय होगडायलो. आदावन आनी इवेन सैतानाक काल जावन तांच्या दोळ्याच्या पुसलावणेक तिका बरें दिसलें म्हणटा देवाचें उतर. बरें दिसलें तोंडांत येताना बरें रुसलें. मागीर भितर गेल्ल्या उपरांत पुराय भितरलें भायर येताना मात तिका कळलें हांव नागडी, हांव नंगा, हांव विणगी. त्या दाळाच बगली सोदून गेली. कितें कापडांतलीं त्या दाळा कोले अंजुराच्या रुखाच्या कोल्यांनी. देखीक आजी भावा भयणी संवसारी मनशा वरवीं तुमी होगडायल्लें ते आज परत तुका आनी म्हाका आमकां जोड दिता. एकलोच जेजू. कितें संवसारी मनशा वरवीं तुवें होगडायलां तुजी भलायकी कुडीच्या वरबोसान खानान जेवणान न्हेसनान या कुडीच्या दोळ्यांच्या या कानाच्या या जिबेच्या उरल्या विसव्यांच्या पुसलावणेन कितें होगडायलां आज परत तुका जोड दिता. एकलोच जेजू. तुझ्या जीवाच्या हंकारान हांव मुजे म्हाका म्हणून तुवें आज कितलो संबंध देवा कडेन आनी बऱ्या मनशाचो होगडायलाय तोय आज जोड दिता. जेजू. मात्र न्ही भियान खावचें न्ही म्हणून तुजो आत्मो आज कितें जाला अस्कत जाला. त्या आत्म्याकी घटाय दिता. आज बापा लागीं मागतलो तुमी म्हजो मोग करतात वयतर जुआंवचो वांजेला वसर 14 आनी वळ 15-17 तुमी म्हजो मोग करतात वयतर हांव बापा लागीं मागतलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो तुमचे सयं सदांकाळ रावतलो. तोच तो हो संवसार ताका वळखना तुमी ताका वळखा दिल्यात कित्याक सदांकाळ तो तुमचे सयं आसतलो. ऐका तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार तुम्ही म्हजो मोग करतात जाल्यार न्ही तुमच्या कुडीचो न्ही तुमच्या जिवाचो न्ही तुमच्या ह्या संवसाराचो ह्या पदवेचो उद्द्याचो अधिकाराचो तुम्ही म्हजो मोग करतात वयतर म्हजे उपदेश पाळटल्यात. म्हजे उपदेश तुम्ही पाळटल्यात. कोणी कितें सांगिल्लें न्ही कितें हांव सांगता तें तुम्ही पाळटल्यात. तोळ हांव बापा लागीं मागतलो. हांव मागतलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. तो तुमकां एक मजतदार दितलो. आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ रावतलो. तुमचे सयं सदांकाळ रावतलो. वास तोच तो स्वताचो आत्मो सदांकाळ रावतलो. देखून फाटल्या 23 वर्सां जावन उपगण म्हणली म्हाका ना, बेरांत म्हणली म्हाका ना, कावजेनी म्हणली म्हाका ना, फाल्यांचें या खालचें हांव चिंतून बसना आनी खंडीत चिंतसोय ना येदोळ चिंतूंक ना आनी चिंतिना भियेनाकात. कित्याक सदांकाळ आसा तो. कितें करीचे कितें सांगाचे कशें वसाचें सगळें तस तुका दिलो तो पवित्र आत्मा तुका प्रेरण दिता. सदांकाळ तुमचे सयं आसतलो. संसार ताका घेवंक शकना. संसार ताका देखाना. संसार ताका घेवंक शकना. कित्याक संसार ताका पळयना. संसार ताका पळयना. ताका वळखायना. वळखायना. संसार पिसो जाला. मनशांनी केल्लें तात्कालिक क्षणीक दोळ्यांक पुसलावणी हाडचें आसलें पळोवन आज जायते लोक कितें ससनाक बाळटा कितें ससनाक उरतात तें जोडूंक आज तुमी सकनात. हांगासरल्या भुरग्यांना तुमच्या आवय बापायक तुमी रडया. तुमची भुरगीं तुमकां 10 वांट्यांनी 60 रडयतात गिनांगी म्हणलें आज सांगता हांव तुमकां. हांगासरल्या भुरग्यांना तुमच्या आवय बापायक तुमी रडयतात जाल्यार आज एकेस तुमकां कळटलें तुमची भुरगीं तुमकां 10 वांट्यांनी 60 रडयतलीं. पण आज जर तर हांगासरल्या ल्हान भुरग्यांना तुमच्या आवय बापाय सवय तुमी कालत्यापणान तांचो मोग करून साद्यापणान बळ्यापणान तुमी जियेता जाल्यार तुमकां देवान फाव केल्ली भुरगीं त्याच साद्या आनी कालत्या आनी बळ्यापणांत आसतलीं. देखून देवान दिल्लो पवित्र आत्मो तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा जाल्यार मात्र हांवें जायते बडे तुमकां सांगला रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवस्वर
8 आणि वळ 14 जांकां देवाचो आत्मो चलयता ती जावन आसात देवाची भुरगीं. कोणी देवाची भुरगीं न्ही. कोणाक जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती देवाची भुरगीं. ती जावन आसात देवाची भुरगीं. कोणाक कूड चलयता ती देवाची भुरगीं न्ही. कोणाक आपलो आपणाचे शिकाप जानवाय चलयता ती देवाची भुरगीं न्ही. कोणाक आपणाचो अहंकार चलयता ती देवाची भुरगीं न्ही. कोणाक वो संवसारी आत्मो चलोवन व्हरता या आनी कोणी सांगिल्लें कोण करनासात ती देवाची भुरगीं न्ही. जांकां देवाचो आत्मो चलोवन व्हरता ती मात्र देवाची भुरगीं. आनी देवाची भुरगीं चड ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक शकतात. देवाची भुरगीं कित्याक जेजू बरी सर वडण्याचेर ताळण्याचेर जैत व्हरूंक शकतात. देखून जाया देवाची भुरगीं. देखून नमस्कार करा देवाक. सगळ्या काळजान मोग करा देवाचो. ही भिरांत ही भक्ती वो भावार्थ वो बरोवस ही पत्नी वो विश्वास वो मोग तुमच्या ते वाडो आणि सोडो मोगाच्या भाव बनीनो त्या दाळ आमकां वो संसार न्ही क्षणिक संसार वेगळी धांवतली वर्सां दोळचो धांवल्यात आनी थोडी उरल्यात कशी धांवतात पळया. पण सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार तुमकां आज काल फाल्यां म्हणल्यार कांय भोगचें ना. काली सोम्या सवें आज सोम्या सवें फाल्यां सोम्या सवें जियेल्यार सोम्या सवें मेल्यार सोम्या सवें आमी जियेता वा मरता आमी सोम्या खातीर म्हणटा सांग पावलो तेंच तुमकां भोगूंक मेळटलें. हर एक घडी हर एक दीस म्हळ्यार बरी हर एका जाग्यार सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या तुमकां कितेंच उणें जावचें ना. कितें गरज आसा तें खंडीत तो तुमकां दितलो म्हणलो भरोसो हांव तुमकां दिता. देखून तुम्ही सगळ्या काळजार मना सकतेन आत्म्यान तुमची कूड तुमचो जीव तुमचो आत्मो जेजूक भेटया आनी तो येवन तुमचे थंय बेडार करता. वय तर कुडीची भलायकी तुमकां जिवाच्यो तुमकां वय जिवाचें त्राण बळ सकत तुमकां आनी आत्म्याची भलायकी तुमकां खंडीत आसतली. देवाचो उतर सत माना आनी ह्या सताळण्याचे जैत व्हरूंक देवाचो आदार आनी कृपा मागा बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तो कर मोगाते भर खाते हैं अर्पण मोजे अर्पिता तुका स्वर्गीच्या बापा सर्वस्व जीवन मोजे स्वीकार तू कर मोगाते भर खाते हैं अर्पण मोजे. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावन तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी वेळेक आमच्या निकृपेत सभेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्गीच्या आबा मोगळ्या बापा कुडींत तशेंच आमच्या जिवांत आनी तुवें आमकां दिलो तो आत्मो सदांच सांबाळूंक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या उतरा वरवीं सदांच तूं आमकां नितळ कर आनी तुका मानता तसलें करूंक आनी कितें तूं कशें व्हरताय तें सादारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराक थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीस आनी आमच्या फायद्यास त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी हांव खामरीच्या उदरान तांणी कूड घेतल्यान तो मावन जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून तांणी कश्ट मरान सोंसलें मरणाचे जैत व्हरून पुणा जिवंतपण उगडापें केलें
अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परत तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवात. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय, उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्या आदाडून येदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरां सोसूंक पळय ज्या ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान धीन वाचलो, ती आपल्याशी सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताचे काल्स नव्यान सस्नीक जिविताचें रगत पातकांच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत ते वारावतले, हें तुमी म्हज्या उगडासा करा. भावार्थ सगट परगटुया. जेसू मेरो, जेसू जीवन जाला, जेसू नोयान ये करो. बापा आजूच्या मरणा स्वताच्या पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता. हो जिविता सोंडे सर्वांची काल सुख आमी समर्पिता. तुझे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फाव केलाय, देखून आमी तुका दिन आसता. जेजूची कुडान रगत तेला आमी समेस तांक पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता. सरस्पर एक्के प्रितीमेचे विसरलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेचो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक समे सोडून वळखल्या भावार्थ्या सवे आमचो भावार्थ घट कर तेर कर. त्यास एकवटान आमी जियेशें कर आनी त्या सदैविक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर. पुनर्जीवनपणा सुबरसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा बहिणीची तुका क्लूत कर. तांकां तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कारमरी देवाची मेळ सांगाती बग्यान धर्मदुतांनी सर्व काळी तुका मानवल्यान तर सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वांना आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें आमकां शिकयल्ल्या त्या मागण्यांतच आसा आमी ताळण्यान पडोवन उजो म्हणून. देखून ताणेंच आमकां कृपा दिसय कुडींत तशेंच आमच्या जिवांत आमच्या आत्म्यांत निर्दोश आसून सदांच आमचे समेताने जिवच्या खातीर आमकां समी बापाक भेटोवया आनी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पदकां बगोस आनी आमकां तूं तळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां सरस्परासर वायटांतली विघ्नांतली आनवरांतली अवघडांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली आशेंतली संवसारीक रेस्कायांतली सर्ताच्या काळोखांतली आनी पदकांतली सदांच तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय ददोसकाय सोसणीकाय कुशालकाय तशेंच लानविकाय तूं आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोन राज्य क्रिस्ताचें बरो शानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तूं आमकां वाटाय. सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म जांभळ्यान तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसच्या भावार्थाचेर आनी हांगा जमो जाल्यार तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजी खुशा परमतिका आनी आमकां शांती देन एकवटान सांबाळ. तुजी थंय राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुमे आसूं. एका शांती दियात शांती तुमकां.
देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुझी कुडान रगत आमी सेंक वेता ती आमच्या झट्टेनी ख्यास ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कोडीक भलायकेन वकात तें जावं. पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आनी आम्हा सर्वांचे मात्र न्ही ताका वळखल्या सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सुभागी. सुम्या तुमचे मित्रांचे म्हाका फावना पूण तुज्या का सुत्रान म्हाका भलायकी. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. Gesù mozo somi, Gesù mozo tani, Gesù mozo somi, Gesù mozo tani. Mogdillo jivdillo sarans mozo poskello, Mogdillo jivdillo sarans mozo poskello, Niklos mozo somi, Niklos mozo somi. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. Mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo Jesu, mozo somi, mozo somi, mozo somi, mozo somi. प्रार्थुया स्वर्गीच्या आबो मोगळा बाप्पा वर्तें देणे तुवें आमकां दिलाय तुझ्या सारकें आनी स्वरूप आमचे थंय घालून तो जीव तो प्राण आमच्या कुडीन तुवें दवरून आज तुका जाणां जावंक तुजो मोग करूंक तुवें दिल्या देणे आमकां तुजी सेवा करूंक आनी तुज्या आत्म्याच्या बळान बरें आदारूंक तुवें आमकां वाट दाखयलें. तर तुका कितें मानूं आतां कितें तुका महिमा हाडटा तेंच करूंक तूं आमकां शिकय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं, तुमचे सव्वे आसूं. सर्पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सर्वांचेर आनी तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर सर तुमच्या गरजांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वसोन्यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड